तुझो येता दुकान साव चिंतना जिवाक संतोष भोगता हांव तुझो तूं मुजे सांगात हांव रावतलो हांव तुकाच आशेता आंच्या सोदांकार हांव आसतलो कितलेय दीस पिडार गेल्यार मुगा भास दिता हांव सोडचो ना तुका तूंय म्हाका सांडून वचनाका तूं नासतना म्हजी जिणी ह्या कांय नाका आतां सासनाच्या सासनाक तूं जाय म्हाका भाग्येन संतासाचे कुरवेन आमकां आमचे देवा आमच्या आदुस्मरांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. सगळ्यांच्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले नामान बरे कृपेन बरले समी तुजेर सांगाता श्रेयां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू आपले सम्यांचे साकर नामान बरे कृपेन बरले समी तुजेर सांगाता श्रेयां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू आनी देवाचो पुत्र मनीस जालो नामान बरे कृपेन बरले समी तुजेर सांगाता श्रेयां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू भाग्यवंती देवाचे मेयम पसत विनाती कर माग्या येसम्या बडून खबर दिल्ल्या बरे तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशा पोवन घेतले आमी जण जाल्या ताज्या कश्टांनी कुर्सा वरवे जेवण मनाच्या आनंदाक आमी पावसे तुजी कृपा आमच्या अंतस करणे वचून आमी मागता त्या क्रिस्त आमच्या सम्या मारिपात आमे महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखड्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुजे दबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख आनी सांबाळ सोलय आमेन. ये मरे देवाच्या काथा बीन मागीर तुका आमच्या घराची धन्यानी राणी म्हूण हांव तुका विसरून काडटा बोमा घाल मागीर पिडेंतले गडगड्या जगलांतले उज्यांतले वाऱ्या वादळांतले शिजमा हरदींतले गुजाच्या अवघडांतले आनी आमच्या दुस्मानांतले ह्या घरांत तूं राख ह्या घरांत जे येताल्यांचो आमचो भद्र आसलो तूं जा भायर भितर येतना आमचे मेटां तूं सांबाळ आकाश मेन आंतर मरणांतलो आमकां निवार पातकांतले आनी सर विघ्नांतले आमकां तूं पयस दवर आमी समेस्तांनी पातयेनेन तिरासानेन हांगा आमच्या देवाची साखरी कर आनी उपरांत सरकार तुजे सांगाता सुख भोगोवन आमी पावसे कर आमेन.
एक आमचे अप्पा तिना मानबरे मेल्ल्या समेत आत्म्या बसत भेटून दिवे आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां यो तुझी कुशी सरकार जाता तसे संवसारान जा ना मानबिरे कुरपेन मुरले स्वामी तुजेर सांगाता श्रेया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेज ना मानबिरे कुरपेन मुरले स्वामी तुजेर सांगाता श्रेया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेज नमान मिरे कुरपेन मुरले स्वामी तुजेर सांगाता श्रेया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेज महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक शासनाचो विशय दिनांका येसम्या निदान प्रकार तांचेर पंकय समाधानांत आनी विशय घेवन दित आमे सरले भवार्थाचे आत्मे देवाच्या काकुलतेन समाधानांत आनी विशय घेवन दित आमे अर्गा तुका सोमिया अर्गा तुका धनिया अर्गा तुका आता आनी ससना तुवे म्हाका रसलोय तुजो मोकरच्या तुवे म्हाका व्यसलोय तुजी साकरी करच्या तुवे म्हाका विसलोय सासान सुखा पावच्या तरी हांव पावोने सोम्या हांव पावोने अर्गा तुका सोमिया अर्गा तुका धनिया अर्गा तुका आता आनी ससना मोगाळ पुत्राल सोरे आमकां मुरयेक आशिर्वाद दे आमकां बागेवंत तारचे कुरवेन आमकां आमचे देवा आमच्या बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान There shall be showers of blessings. This is the promise of love. There shall be seasons refreshing, sent from the Savior above. Showers of blessings, showers of blessings we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. There shall be showers of blessing, send them upon us, O Lord. Grant to us now a refreshing. Come and now honor thy word. Showers of blessings, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessings, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead.
There's nowhere else on earth I'd rather be. Here I am, it's just me and you. Tonight we make our dreams come true. It's a new world, it's a new start. It's alive with the beating of young hearts. It's a new day, it's a new plan. I've been waiting for you. Here I am. Here I am. मोगाच्यानु आज रश्मिता ताच्या अणकारपणाक आदेवस मागो काजाराची जिवितान जियोवचे खातीर काजाराचो पवित्र सक्रामेंत जोडोवंक आज हांगासावन भायर सरच्या ह्या वेळार ताका बरें मागच्या खातीर आमी बेसावांनी निटोवन देवा लागीं ताची विस्तार आशिर्वादा मागया. सोमेच्या बुडव्यान मरयेक बरी कबार हाडली नमान मरयेक कपडन बदलले सोमी तुजे संगाता स्त्रियां आणि सदैव मी पॉल तुझ्या कुशीचे जेसू आपले सोम्याची साकर नमान मरयेक कपडन बदलले सोमी तुजे संगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव मी पॉल तुझ्या कुशीचे जेसू आणि देवाचो मनीस नमान मरयेक कपडन बदलले सोमी तुजे संगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव मी पॉल तुझ्या कुशीचे जेसू भगिनी देवाची मे आम्हापासून विनंती कर महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र बाबाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे Showers of blessing. This is the promise of love. There shall be seasons refreshing, sent from the Savior above. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. There shall be showers of blessing, precious reviving again. Over the hills and the valleys, sound of abundance of rain. Showers of blessing we need.
showers we plead. There shall be showers of blessing. Oh, that today they might fall. Now as to God we're confessing. Now as on Jesus we call. Showers of blessing. Showers of blessing we need. An empty street, an empty house, a hole inside my heart. I'm all alone, the rooms are getting smaller. I wonder how, I wonder why, I wonder where they are. The days we had, the songs we sang together, oh yeah. And oh my love, I'm holding on forever, reaching for a love that seems so far. So I say a little prayer and hope my dreams will take me there. This horizon, it's shining. Seems the daylight knows this is our time now. Where we're going, these dreams we're holding. Oh, and now we know it. All the world is ours to take. You and me will find a way. Oh, the wonder that awaits. Here we are, forever starts today. This adventure we were meant for. Every day is a chance to discover. You give me reason through every season. Together we can do anything we believe in. All the world is ours to take. You and me will find a way. Oh, the wonder that awaits. Here we are, forever starts. Bavardino, Latish आणि अल्बिटा लग जाऊच्या खातीर सगळी बी आसात सो 10 वर्सांचो मग सांगलेले अशें 10 वर्सां तो राखून रावली दिसले तर आमी येता आमसां आज म्हणजे आज भगवंतान तुजी बेस्ट सगळ्या गोवा गोंयच्या बेस्ता दिसा लातेश आणि अल्बिटा तुमी दोगांय आमच्या जेजुरीची सुविधा जावन त्या सगळ्यांना प्रोग्राम आणि भगवंताचो आशिर्वाद तुमचे तुम्हाला वयता Domnic zăuzâmlea baba pentru pălita, Vetiță și morchea, Vicari salmonat,Ărcanitau din poli, Solunia lor, Sangata meloncelta, Sârghim cinciva, Vândă, Sârghim baba, Vândă, Sol vândăra, Vândăr, părăclita, Vândăr, Tictiva, Vândăr, Sârghi Baba, Vândăr, Sur Vândăra, Vândăr, părăclita, Vândăr, Tictiva. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या समय जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकपोट
तुमचे सवे आसू. लतेश अल्विटा, देवाच्या आलतारी मुखार आज तुम्ही बासोवणी करतात. लग्ना जिविताची बासोवणी, कुटुंबा जिविताची बासोवणी. ही बासोवणी सुखांत अशें दुखांत, पिडेत अशें भलायकेंत. ही बासोवणी मोगान जियोंक, विश्वासपणान जियोंक आनी पवित्र सभेक एक सोबीत कुटाम दिवंक जोडलेले हात, बेसांवाचे हात. तुमी देवा मुखार हात जोडून उबी आसात. खंडीत जावन देव तुमकां बेसांवांनी भरतलो. हे मिसाचें बलिदान आमी तुमच्या हाती भेटयत आसतना ह्या मिसांत वांटो घेवंक आमच्या पातकांची आमी दूख धरया. देवालाचे बोगसांनी मागया. सांगता म्हणया, हांव पातकी सर्ववेदा देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो भुरग्यां उसारून सांगता, मोनान चिंतून तोंडान उसारून, वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून येदान जावन कुवार मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा लागीं सर पदवेदा देवा आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. सौम्या काकुळट कर, काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, काकुळट कर, सौम्या काकुळट कर, काकुळट कर, सौम्या काकुळट कर, काकुळट कर. महिमा देवा सर्गी आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया, सर पदवीदार देवा बाबा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता. तुझ्या तोर वैभवा पासून आमी तुका वाखणता. सौम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सौम्या देवा देवाचे शेळये, तू संसाराचे पाप काढता. आमची काकुळट कर, तू बापाच्या बुजराक बसला. आमचे मागणे मानून घे, तू बापाच्या बुजराक बसला. आमचे मागणे मानून घे. कित्या पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे. जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. आमेन, आमेन. आम्ही प्रार्थूया. सरपदवेदार देवा, लतेश आमचो भाऊ आनी अल्विटा आमची भयण लग्न संस्कारांत आज एकवट केली. क्रिस्ती भावार्थान तांकां थीर कर. तांच्या लग्न एकवटा वरवीं तुज्या पवित्र सभेच्या भुरग्यांची संख्या वाडय. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्मेच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. San Paulon
कोलोसेकारांक बरयल्ल्या पोत्रांतलें वचप. भावा भयणीनो, देवान विंचूड काडलेली तुमी पवित्र आनी ताका मोगाची. देखून कळवलयाचें, दयाळयाचें, दीनपणाचें आनी सोंसणीकायेचें काळीज तुमकां आसा जाय. एकामेकाक सोंसून व्हरात आनी दुरसोंक कारण आसल्यारी एकामेकाक बक्षिया. तुमी दितात तें बोगसाणें सोम्यान तुमकां दिल्ल्या बोगसाण्या बरी जावं, पूण ह्या सर शेगुणा प्रास चड तुमचे थंय आसा जाय मोग. मोग जे शेगूण संपूर्ण करता आनी ते एकवटायता. क्रिस्ताचें समाधान तुमच्या काळजांनी राज करूंक एके कुडीचे सांदे तुमी जाल्ल्यान त्या समाधानाक तुमकां आपोवणें मेळ्ळां. ह्या शिवाय उपकारी मनाची तुमी जाया. क्रिस्ताचें उतर तुमच्या काळजांनी उदंड बरोवन आसूं खऱ्या जाणवायेन एकामेकाक शिकया आनी बुधबळ सांगा. किर्तनांनी, गितांनी आनी आत्मीक काव्यांनी गायन करून तुमच्या काळजांतावन देवाक अर्गां दिया. उतराण जावं, करणेण जावं, जे कितें तुमी करतात ते सक्कड सोम्या जेजूचे नांवी तुमी करा. ताचे मारिफात देव बापाक अर्गां दिया. देवाचें उतर हें. देवाचे वडोवकार. सुमियाक बी येतात ती सुभागी, ती सुभागी. सुमियाक बी येतात ती सुभागी, ती सुभागी. सुम्याक बी येतात आनी ताचे वाटेन चलतात ती सुभागी. तुज्या हाताच्या कश्टांचे तुका खावंक मेळटले. तूं सुखेस्त आनी तुजे सगळे नंदन जाताले. सुमियाक बी येतात ती सुभागी, ती सुभागी. तुझ्या घराच्या भितरल्या कुडान तुजी पोतीन फळादायक दाखवले बरी आसताली. तुजी भुरगीं तुज्या मेजा भोंवती जैतुनाच्या कमऱ्या सारकी वाजताली. सुमियाक बी येतात ती सुभागी, ती सुभागी. सुमियाक बी येतात ती सुभागी, ती सुभागी. Alleluia, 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 Alleluia. Biswo ai so, sumyon kelo, suntos ulas, teras pavya, umkaran sertacha अर्घ दिव्या, नवाकाच्या गीतां गाव्या. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. सोबे आसो. सांसुवांग परबने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्या वेळी जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला. म्हज्या मोगान तुमी रावपा जाय. म्हज्या बापाचे उपादेश पाळून ताच्या मोगांत हांव आसां तशें तुमी म्हजे उपादेश पाळशात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात. म्हजो संतोश तुमचे थंय आसून तुमचो संतोश भरपूर जावचे खातीर हें सकट हांव तुमचे लागीं उलयलां. असो म्हजो उपादेश.
हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करचो. देवाचें उतार घें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त म्हज्या मोगाळ लातीश आनी अल्वेटा रस्मिता आनी मोगाच्या भावनान भयणींनो, व्हडतो दीस जावन आसा आज लतीश आनी अल्वेटाक. त्या पासत तीं आसुनंत आसात, जेनीभर तीं आसुनंत आसूं दी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. आज तांकां स्वागत करता आसतना विकारान सांगलें, आज भगवंत आंद्रेचें फेस्त, सेंट एंड्रू दी अपोस्टल, परतो अपोस्टल. थोडे तांचे गूण तुमचे करून गेल्या कुटुंबा जिवितांत तुमचें जिवीत जाय की संतोशाचें जातलें. एक आदर्श कुटुंब तुमी जावंक पावतल्यात. आंद्रे भगवंत आंद्रेच्या जिवितांत आमी पळयता थोड्यो संगती मात तुमकां सांगता. पयलें तो सांजवां बावतिस्ताचो शिस्त जावन आसलो. केदळा सांजवां बावतिस्तान सांगलें जेजू जावन आसा, देवाची सळी संवसाराचें पाप करता ती तें सगळें सोडून तो जेजू फाटल्यान आयलो. त्या पासत लतीश आनी अल्वेटा तुमच्या कुटुंबा जिवितांत संतोश आसा जाय जाल्यार पयलें तुमी जेजूचो सांगात करचें. केदळा जेजू तुमच्या काळजांत मनांत आसा, त्या वेळा कंडे जावन तुमचें जिवीत संतोशाचें जातलें आनी जेजू तुमकां मार्गदर्शन दितलो. आनी त्या पासत जेजूच्या मोगान तुमी बरे जाय. आज कशें मोगान बरचें मागणें करून देवाचें उतर आयकून चड आनी चड जेजू विशांत जाणा जावन लतीशाक हांवें पयलें पळयलां रेती येवची सवय आहा. अल्वेटाय येता म्हण चिंता. मागीर दुसरो विशेश गूण जावन आसा ह्या भगवंताचो आंद्रेचो. ताणें जेजूची वळख सिमांव पेद्रूक करून दिली. ताच्या इतल्याक दवरून जेजूचो मोग ताच्या काळजांत भरलो. हेरांक म्हणजे ताच्या स्वभावाक ताणें जेजू सरसी आपूण हाडलो, वळख करून दिली. आज लतीश आनी अल्वेटा कुटुंबा जिवीत आरंभ करतात. तुमी एक बरें आदर्श कुटुंब जावन ह्या संवसारांत हेरांकी जेजू सरसी लागीं तुमी आपूण हाडूंक जाय. तो संदेश आज तुमकां मेळटा. भगवंत आंद्रेन केल्ल्या बरें हेरांक जेजूची वळख तुमी करून दिवंक जाय. हेरांक वळख करून दिवची जाल्यार तुमकां जेजूची चड आनी चड वळख आसूंक जाय. आनी तिसरें आमी पळयता आंद्रेच्या जिवितांत जेजू खातीर तो साक्ष जालो, मार्तीर मेलो. जेजू खातीर कितेंय करूंक तो तयार आसलो. त्या पासून तुमच्या कुटुंबा जिवितांत जेजूची मौल्यां तुमी पालन करता आसतना जेजू खातीर कितेंय करूंक तुमी सदांच तयार आसूंक जाय. तें तर ह्या आमच्या जिवितांत जारी करचें जाल्यार कशें. आमचो पापसाहेब फ्रांसीस सांगता प्रत्येक जावन मुखल्या वर्सा 2025 जुबले वर्सचें वर्स जावन आसा. पापसाहेब सांगता आमी सकडी पयनारी आनी आमकां एकच देह आसा त्या बसयल्ल्या गांवाक वचूंक. आनी बसयल्ल्या गांवाक वता आसतना 3 संगती सिनोडालिटी सांगता 3 संगती मस्त गरजेच्यो. हे पळय संगती तुमी पयलें तुमच्या कुटुंबांत पाळल्यार खंडेसांव तुमकां तुमचें जिवीत नंदन जातलें आनी तुमच्या शेवटाक पावोवंक जातलें. हे 3 संगती खंयच्यो त्यो. बरी एका कुटुंबांत हे 3 संगती आसूंक जाय. पयली संगत पापसाहेब सांगता आयकोवचें, लिसनींग. आसता तुमी एकामेकां आयकाचें. तुजी देह कसलें, तुजीं भगनां कसलीं, मुखार आमचें जिवीत कसलें. तुमी एकामेकां आयकतना खंडीत जावन तुमकां तुमच्या जिवितांत मुखार वचूंक साथ जाता. त्या पासून बाबसाहेब कितें म्हणटा, आमी कुटुंबांनी एकामेकां आयकाचें,
वडिलांनी भुरग्यांक आयकाचें भुरग्यांनी वडिलांचें आयकाचें आनी कुटुंबां जाल्या उपरांत शेजारचें आमी आयकाचें तशेंच हेरां भाव भयणीचें म्हणटा केवळ आमी क्रिस्तांवांचें मात आयकल्यार पावना अन्य धर्माचे आमचे शेजारी आसा तांचें आयकाचें आनी निमाणें म्हणटा कोण इगर्ज घेयना या देवा खातीर पातयेना तांचेंय आयकाचें सगळ्यांचें आमी आयकाचें म्हणटा तो त्या वेळा मात्र आमकां एक बरें कुटुंब बांदून हाडूंक साथ दिवं कारण आयकोनचें आयच्या पयल्या वचपांत कॉलेजकारांक बरयल्ल्या पत्रांत भगवन पावल म्हणटा तुमी देवान विसरून काडलेलें देवाक तुमी सर मोगाची जावन आसात आनी त्या पासून देव कितें सांगता तें करा देव आमकां सांगता आमी एकामेकाक आयकाचें एकामेकाच्यो गरजो कसले म्हणून आमी पळोवंक जाय दुसरें चड आनी चड म्हत्वाचें जावन आसा म्हणटा आमी जेजू बरी जाय जाय जेजू बरी हेरांक काकुळटू बिरमत आमी दाखोवंक जाय हेरां थंय काकुळटू बिरमत आमी दाखयता आसतना कडेच जावन घोव आनी बायल जावन तुमी एकामेकाक बिरमत काकुळटू दाखयता आसतना चड आनी चड तुमच्या संबंधान तुमी लागीं येतल्यात कंपॅशन टवर्ड्स ईच अदर कंपॅशन टवर्ड्स अदर्स हेरां थंय काकुळटू बिरमत जावं आमची भाव भयणी या आमची आवय बापाय आनी आमची कुटुंबाच्या थंय आमी बिरमत दाखयता आसतना आमी संबंधांत वाडटा आनी आमी जेजू बरी जाता आनी त्या पासून पयलें वचपाक सुमार संगती भगवन पावल आमकां सांगता कितें करचें भोगसूंक सदांच तयार आसाचें हेरांक बरें करूंक तयार आसाचें उपकारी मन दाखोवंक तयार आसाचें गितां गायनां गावूंक तयार आसाचें आनी सगळें करूंक आमी तयार आसाचें तिसरें पावसाळी सांगता प्रोफेटीक आमी सदांच जेजूक साक्ष दिवंक जाय प्रोफेटीक म्हळ्यार कितें आसलें आसा तें सांग सत उखलून धरचें न्याय नीत उखलून धरचें खंयचें बरें आसा आमी मुसून काडचें खंयचें वायट आसा तें पयलीं पेच करचें जेजुवीत याजाक आमी पळयता स्नानीस स्वामी तुरबळ्यां खातीर ताणें आपलो जीव दिलो स्वता खातीर तो रावलो आनी कोणाकच भियोंक ना तसलें व्यक्तित्व आमचें जाय जाय आमी कुटुंबा जिवितांत सदांकाल स्वताक नितीक आनी चड जेजून शिकयल्ल्या मावल्यांक आमी साक्ष जाय जाय त्या वेळा आमचें जिवीत चड आनी चड हेरांक देखी बरीत जाता तर मोगाच्या लतीश आनी अल्विटा तुमकां सरी सांगनासतना आयच्या ह्या बेगी दिसा ह्या 3 संगती तुमच्या जिवितांत पळोवंक तुमकां उलो दिता लिसनींग एकामेका आयकया आनी एकामेका काकुळट आनी दया मोग दाखया आनी सदांच जेजूक साक्ष दिवंक सताक नितीक साक्ष दिवंक मुखार या हांगासर आसर आसल्या सर ह्या जाग्यांच्या आनी भाव भयणीच्या नवीन तुमकां बरें गाजारी जिवीत मागता बी ए आयडियल कपल इन दीस जुबली इयर गॉड ब्लेस यू मोगाच्या इश्टानो पवित्र सभेच्या आनी हांगा जाल्ले परचे मुखार सर्वेस्परां तुमच्या मोगार आपली मोर मारून तीर करच्या तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यान ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्या आनी आतां एकामेकाक मोरा पर्यंत विश्वासी रावूं आनी लग्नाचे हर सगळे कायदे पाळूं ह्या खरीत संस्कारान तो तुमकां देण्यांनी भरता आनी घटाय दिता त्या पासून तुमचें मन समजून घेवच्या पवित्र सभे हुजीर हांव तुमकां विचारतां लतीश आनी अल्विता कोणीच बळ करिनासतना पूण आप खुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यांत वय हांव आयला वय हांव आयल्या तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मानान टेकोवंक तुमी तयार आसात वय हांव तयार आसा वय हांव तयार आसा देवाच्या हातांतली कशीं भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताचे पवित्र सभेच्या नेमां प्रमाणे तांकां ल्हानवड करूंक तुमी तयार आसात वय हांव तयार आसा वय हांव तयार आसा
लग्नाचो एकवट सोडून तुमची खुशी देखून एकामेकाचो हुजवो आदारात आणि देवा मुखार उजवात ताचे ओपवी सभे हुजीर तुमची कबलात उसारात. हांव लतेश तुका आल्विटा म्हजी पोतीन म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान पिडेंस तशें भलायकेन हांव तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुका मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण हांव भास दिता. हांव आल्विटा तुका लतेश म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुम्ही पवित्र सभे हुजीर एकामेकाक दिल्या ती कबलात. सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान थीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूं. जें देवान जोडिलां तें मनशान मोडूं नये. ह्यो मुद्यो तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची खुना म्हूण तुमची एकामेकाक दिवंक वेतात. तांचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. आल्विटा म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. लतेश म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या पापसाहेबाक बिस्पाक आनी आख्या संवसारार शिंपडलेले क्रिस्तांव परजेक दिसान दीस अदीक मोगान आनी भाग्यवंतपणान वाडय म्हूण देवा लागीं मागुया. तुमची जबाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या लग्नान एकवट जालेल्या लतेश आनी आल्विटाचेर काना नगरांत लग्नाचे परब पवित्र केल्यान आशिर्वाद घालून तांची काळजां निर्मल आनी दयाल मोगाच्यो तुटन असलेली गांठीन तो बांदू म्हूण देवा लागीं मागुया. बापा आमचे मागणे आयक. तांच्या भुरग्यां उदेशी तांचे आशिर्वाद पडूं म्हूण आमी आपल्या भुरग्या बलाचो मोग करतली. तोच मोग तांकां 100 पाटी मेळो म्हूण देवा लागीं मागुया. बापा आमचे मागणे आयक. आज हांगासर लग्नांत एकवटल्या फोकले नवऱ्याच्या आवय बापायचेर आनी तांच्या कुटुंबाच्या समेत सांद्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ती सगळी एकवटान रावूं आनी मया मोगान जियो म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. सगळी क्रिस्ती कुटुंब भावार्थाची मागण्याची आनी आपणाकच विसरून पेल्याचो मोग करतली परजली देख जावं म्हूण देवा लागीं मागुया. बापा आमचे मागणे आयक. सर्वेस्परा देवा तुज्या आदाराचेर पाती येवन लतेश आनी आल्विटा एकामेकाला सगळ्यांतून तांचे मदें घात राव. तांचें जीवन नंदन कर. सुखान तशें दुखान पिडें तशें भलायकेंत ती एकामेकाचो मोग करून दीत. एकामेकाक एकवटान मोगान सांबाळून दीत. अशें तांचे तांणी सुबित कुटाम उपजय म्हणून आमी तुज्या लागीं मागता. क्रिस्ता आमच्या समिया मरी फात. आमेन. काणी कोवाडा. लतेश आनी आल्विटाच्या लग्ना दिसा आमी भेटोवचें बलिदान
देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनात आनी महिमेक आमच्या नेक्या पवित्र सभेच्या दावा सर्वेस्पर मानून ठेव. मोगाळ बापा आमच्या मागण्यांक कान दी. पवित्र लग्ना संबंधांत एकवटलेल्या ह्या तुज्या भुरग्यां बस आमी भेटयता ते बलिदान मानून घे. ह्या पवित्र गुटा वरवीं तुज्या आनी एकामेकाच्या मोगान तांकां तिरकन दवर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदरा आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मनशाक तुवें मोगान रचलोय. सर्गात सासणाक वांटिली जावं तुज्या मोगाचो. पृथ्वेर मोगाच्या मार्गार चलोवंक ताका हुकूम घालोय. त्या तुज्या उतरां त्या मोगा जिविताचो दादल्या बायलेच्या लग्ना संबंधांत करोर उपकार आमकां घडोवन दवरलोय. जेजू क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं होसगोट लग्ना संबंधाचो जाता ज दैवी जिविताची पवित्र करता मोग मनशा जोडयेचो. देखून सगळ्या दुतां भक्तां सांगाती तुज्या मोगाचें कीर्तन निरंतरी एकाच ताळ्यान आमी गायता. बापा करोस तूं पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरून सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. गदीन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पणची. तेच परी जेवणातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वसलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचें बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासून आनी समेस्त मनशां पासून तें वारूप दिलें. हें म्हज्या उडासाक करात. बाबरताचो गोड परगटुया. तुझी वरण आम्ही समरवता. तुझी पुन्हा जीवन आम्ही परगटा. तुझ्या येण्यात
जेजूच्या मरणाचो आनी जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत सोंडो आनी सरवणेची कालसो तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दीन बसता. जेजूची कुडारग सेवतली आमा समेजता. पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके पृथ्वीचेर विस्तारले चुपय सभेचो उदास कर. फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा, पीटर पॉल सल्दान आमच्या गुवळी बापा, सगळ्या जकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुन्हा जिवनपणाचो बरो सोदरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागात जल्मेल्ल्या समेस्तां तुजे परसडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मोरये देवाच्या माया सांगाती भगेन सुसेचे सपती भगेन धर्मदोतां आनी सरकणी मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगात त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्व बंधन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. सम्यान शिकयले मागणे म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो रास आज आमकां दी आनी आमचे चुकल्या बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां तारणे पडोवंक दिनाका पूण वाईटांतल्यान आमकां निवार. पवित्र बापा सगळ्या सृश्टीच्या रचणारा दादलो आनी बाय करून मनशाक तुवें तुज्या सारक्याचो रचलोय. तांच्या एकवटाचेर तुजो भरपूर आशिर्वाद घालोय. आज लग्नाच्या संस्कारान एकवटलेले हे व्हंकले अल्विटा पासत आमी लीनपणी हे मागणें करता. तिचेर बापांक आनी तिच्या जिविताच्या संगात्याचेर लतिशाचेर तुजो सुभाम आशिर्वाद देवो. हे वरवीं लग्ना बेसान ती संतोशान संगाती जिवोवंक भुरग्या मळांनी आपलें कुटुंब नेटोवंक आनी तुजी पयस सभा वाडोवंक. बापा सुखान ती तुका वाकानू दुखान तुका उलो मारूं वावरान तूं आदार दिवंक लागीं सासाय म्हूण तांकां संतोश भोगोवंक. तांच्या गरजांनी बार हळ करूंक तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण तांकां कळोवंक. भावर्थाच्या समयान ती तुका प्रार्थना करूंक मनशा मदें सदां आनी सगळे सुवातेर ती तुका साक्षी दिवंक. समाधानान जायतीं वर्सां ह्या संवसारान सांगाती जियेल्या उपरांत हांगा तांचे भोंवतणी एकठांय आसलेल्या इश्टां बराबर सर्गेच्या राजांत तुजें सूख भोगोवंक पावूं क्रिस्तांच्या सुमया वरवीं. आमेन. सम्या जेजू क्रिस्ता हांव तुज्या धर्म थांबणी तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे भोवी सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. बरे हांसो दिवया एकामेकाक शांती वाटप. देवाची शिडी संसाराची पाप काढतेले आमची काकूळट. देवाची शिडी संसाराची पाप काढतेले आमची काकूळट.
लतेश अल्विटा ह्या समेयान तुमकां आज लग्नाभरांत एकवटयलां आनी हो जेजू तुज्या पवित्र जेवणांत आमकां समेस्तां वांटेली करता. ह्या तुज्या मोगाच्या जेवणाक आपण लाभलेलीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना, पूण तुज्या वखदानच म्हाका भलायकी मेळटली. आमी प्रार्थुया. बापा, आमच्या भावा लतेश आणि आमच्या बहिणी अल्विटाच्या लग्न दिसा जेजूच्या मासा रक्ताच्या जेवणात संतोषभरीत काळजान आमी वांटो घेतला. या जेवणाचो फळ या व्हंकले न्हवरेच्या जिवितांत अधिक वाडत वसो. तांचे कुटुंब खरें क्रिस्ती कुटुंब जावच्याक आमी समेस्तांनी तांकां मजत करून तुमचो आमकां कृपा दी. तुझ्या पुता जेजूचे नावी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. कोकण न्हवरो तुमच्यो तकल्यो बागोवन धरा. काना नगरांत लग्नांत हवळो जाल्लो समी जेजू तुमच्या लग्नाच्या संतोषांत वांटो घेता. तुमचेर आणि तुमच्या सैऱ्या देऱ्यांचेर सुभाम आशिर्वाद तो घालू. जेजून शेवटपर्यंत पवित्र सभेचो आपल्या पतीनीचो मोग केलो तसो तुमची काळजां आपल्या मोगा निरंतरी बरो. तुमच्या लग्नाभेसाच्या जिवितांत सम्या जेजूच्या जिवनपणात तुम्ही साक्षी दितेल्यात तसो जेजू पुन्हा जिवनपणाच्या बरोवशान तुमची काळजां सुकेस्त करू. सर्पद्वेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू. सोन येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे भाव भयणीनो लतेश आणि अल्विटा कंग्रॅच्युलेशन्स. गॉड ब्लेस यू. आमी तांकां 2 ताळयो दिया आणि लॉंग लिव्ह युअर मॅरीड लाईफ आमी मागया. उपसून दिव काणगो खायना तुमी आमच्याच फिरगजेची. पोरी सांगिल्ले आमकां लाभ सोड नश्ट ना दिल्ल्यान तितलो नश्ट न्हय. तुमी आमचीच आमच्या फिरगजेची. परचें व्हंकल न्हवरो आयचें व्हंकल न्हवरो आनीक पाद्र्या पोरी आसलो आजी आसलो. पाद्र्या पार मीस भेटयले आज हांवें भेटयले. आज ताणें शर्मावन सांगलो आमी एकाच नांवाचे आमी एकाच गांवाचे. आणि हांव एकाच गांवचे आमी शिरताडीचे. पाद्र्याबान सांगले तूं लतेश हांव एलोशियस कॉलेजीन किपाद खंय क्लासमेट M.Com करता आसतना एलोशियस कॉलेजींत हांव चिंता भविश्या. ऑलरायट पाद्र्याबान हांवें नाडटावन हांगासर आयला व्हरती संतोष मोगान म्हाका व्हरतो अभिमान कित्याक म्हज्या नांवाचो म्हज्या गांवाचो पाद्र्याब सांगाता मेळटाना आनी तुमी दोगांय आमच्या फिरगयेची देखून आनी की संतोष व्हरतो. सो बरेंच करूं दी. बरो देव. Shiran, Nagin, Bovi, Tilya, Somya, Alda, Dit
जोड्यान सौम्य आशीर्वादी सदा सुखान दुखान पीडित भलायकी विश्वासी राहूच्या माया मोगान आपल्या सगळ्या जीवितांत कृपा दिसोलोच्या कानाशिरा लग्न पोवी केल्या सौम्य अर्घा दिताव तुका लग्ना बांधात ओढलेल्या जोड्याक सौम्य आशीर्वादी सदा सौम्य आशीर्वादी सदा मुघल पुत्रा सोबे अंकार मोरी आशीर्वाद दिहांगा भगवान कुर्साचे कृपे इवर आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुत्राचे पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. I was a boat stuck in a bottle that never got the chance to touch the sea. Just forgot on the shelf, no wind in the sails, going nowhere with no one but me. I was 1 in 100 billion, a burnout star in a galaxy. Just lost in the sky, wondering why everyone else shines out for me. But I came to life when I first kissed you. The best me has his arms around you. Can make me better than I was before. Thank God I'm yours. I was a worn out set of shoes, wandering the city streets. Another face in the crowd, head looking down, lost in the sound of a lonely melody. And empty pockets and a roulette, always landing on a lost bet. And just live for the spin and hope for the win, go all in just to lose again. But I came to life when I first kissed